हे वेलकम बॅक एव्हरीवन. नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. आयज आमी करया तारलेची कडी करया. हय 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 तारले हे नुस्त्यान विटामीन तुमकां भरपूर मेळटले. विटामीन B12, विटामीन B12 म्हणजे भरपूर विटामिन्स असता हेतून. तर हाका जे सामग्री जायचे नुस्तें, तांबडी मिरसांग, काश्मीरी मिरसांग म्हणटा तेका, नाल, आंब्याचे सोलां, काळी मिरी, कोथमीर, हळदी पिठो आणि तिरफळ. नुस्तें बरें 3 ते 4 फावटी धुवन घेवपाचें. वास बरें वचपा जाय काळ नुस्त्याचे, नाजाल्यार मजा येना. आणि त्याच्या उपरांत सगळ्यांत पयलीं जे काम आहा, हे आंब्याचे सोल आमी भिजोवन दवरया. 10 मिनटां तरी भिजोवपा जाय. आणि आता मसालो वांटून घेवया. मसालो वांटून घेवपाक सगळे मसालो घालपाचे हितून. नाल, मिरसांग, हळदी पीठ, काळी मिरी, कोथमीर आणि उदक घालया आणि तेका वाटया. आंब्याचे सोल मागीर घालपाचे. ते पयलीं वांटून घेवपाचे, मागीर आंब्याचे सोल घालून वांटून घेवपाचे. हे भाशेन इतले दाट जावपा जाय आमचे मसालो. पळोवन घेयात, बरें धबधबीत जाला. नुस्तें हे भाशेन कातरून घेतला. तुमकां जाय तशें दवरपा जाय तुमच्यान, लांब जाल्यार लांब. कातरून घेतल्यार आनीक टेस्ट येतले, आनीक पळोवपा बी बरें सुंदर दिसतले. तर हे भाशेन हांवें कातरून घेतला. 5 ते 6 फावटी धुवपाचे पडटात एका. ते तिरफळ आमी धाडून घेवया, बरें मॅश करून घेवया. आणि आयदाण बरें कटकटीत गरम जाल्या उपरांत तेजे भितर ते सॉस घालपाचे, मसालो घालपाचो. इल्लें उदक घालया. बरें मिक्स करून तेका बॉयल करया. हे भाशेन मसालो आतां शिजपा लागला. जशें जशें मसालो शिजपा लागतले, हेजे वयल्यान अशे फेस येतले. आणि आता घालया आमी तिरफळ. तिरफळ मातशें लेट घालचें पडटा. तिरफळ घालून एक 2 मिनटां उपरांत नुस्तें घालया. नुस्तें हळूहळू सोडून दिया तितून. सारके एक 8 मिनटां लागतले नुस्तें शिजपाक. चड शिजय नाकात, ते सगळे पिसडून वयतले. 8 मिनटां पुरो. मीठ घालया, तुमकां जाय ते भशेन मीठ घाला. जाता जाता तितले अशे हांडी उखलून मातशें गुणयले बरें. चमचे बिमचे घातले की जातले, ते तुट्टले. हे पळया, हे आमचें आतां नुस्तें तयार. तितलेच. वा, कितले टेस्टी जाला ती कडी म्हूण सांगू तुमकां. घर भरून वास येवपा लागला. गोंया आमचे खूब तरेचे तारल्याचे, हे तारल्याचे कडी बरेच पॉप्युलर आहा. बरेचशे घरान असले तारल्याचे कडी करता आणि लोकांक बरेंच आवडटा. दुसरे फावटी दुसरे स्टायल करया आणि मजा करया. व्हिडिओ जर तुमकां आवडीत जाल्यार लाईक आणि सबस्क्राईब करा. लजनाका तुम्ही हा, एकदम फ्री. तेका पयशे पडना. तांबडे बटन दाबून सबस्क्राईब केल्या पुरो. मेळ्या दुसरे व्हिडिओ.